पयलीं मावाड्या मामागेर शिकलो गणपती करपाक बी मागीर थंयच्यान मागीर शिकून हांव हांगा करपाक कॉमेर्स केलें. आतां कितले वर्सां जाले हांगा करतात? आमकां आतां 30 वर्सां जालीं. हें सोडून आनी कितें आसा तुमगेलें? आमगेलें असो कुंभार धंदो सगळो करता आमी हय, आनी अशें मदीं अशें गवडी काम बी करता. गवंडी काम करता. आनी तुमगे पयल्या नाग खूब केल्ले आसा. हय, आनी गणपती सोडून आनी कितें करता? आमी सरस्वती करता, दुर्गाची मुर्ती आनी लक्ष्मीची मुर्ती अशे सगळ्यो मुर्ती बी करून दिता आमी. मेन तुमचो वेवसाय होच, हय, हेजेरूच पोट भरता. हेजेरूच येता. आतां हांगा गोंयांत रावपाक लागून कितले वर्सां जालीं म्हणलें तुमी? हें 40 वर्सां हो चालू केलो जाल्यार? चालू केल्यार 30 वर्सां जालीं. चालू केलो तर. आनी घरा आनी कोण आसा तुमच्या? आमगे घरा बायल हांवें आनी 2 चेडो एक चेडूं. चेडवा लग्न करून दिलें. आतां आमी तिगांय करतात. तिगांयनी करता. आतां हो तुमचो हे सोडून आतां हो चवथी दिसा जाले आनी बाकीची गिमां बी कितें करतात? मागीर ते दिवाळेचे पणट्यो ते बी करून आमी विकतात सगळे. आतां तुमी हे कोणाक सप्लाय करता कितें करता? थोडे सप्लाय करता, थोडे हांगा विकता आमी. खुबसो प्रश्न जाता जेन्ना प्लास्टर पॅलेसाचे जाता. तुमी हांगा गणपती करता पयलीं साकून आतां कसले करता गणपती? आमी सगळे चिकट मातयेचेच करता. आमी प्लास्टराचे बी तसले कांय दवरना आमी हांगा. तुमचे कडेन मशीन आसा? पेंट बी मारपाक मशीन आसा, माती घालपाक मशीन ना. सद्या आमी माती दडोवनूच आमी काम करता. आनी मुर्ती कशी करता? मुर्ती थोडे फॉर्मान करता, थोडे हातान करता. पूण मशीन ना तशें? मशीन ना तशें. सगळे. आनी मुर्ती करता तुमी एकटे करता काय सगळीं करता? हांव एकटो करता मुर्ती, पूण थोडे तेणी म्हाका हेल्प करतात. आतां तुमकां खंयचे लोक येता तुमचे? हांगा आमचे कट्यावले येता थोडे, परत कुळ्यासून येता थोडे व्हरपाक, अशे सावाड्यासून थोडे येतात, अशे येवन व्हरतात. 150 करतात वर्साक? 150 करता आमी. आतां तुमी हे गणपती करपाक केन्नाच्यान चालू करता? जुनासून चालू करता आमी. म्हळ्यार आमी तिगांच करता न्ही, म्हळ्यार आमकां 2 श्रावण म्हणल्यार श्रावणा म्हळ्यार तिथे पर्यंत करता आमी. मागीर पेंटिंगाचें काम करून दिता. आतां मुर्ती रेडी जाल्यो, आतां पेंटींग करता. हय, पेंटींग करता. आतां पेंटींग केन्ना म्हणल्यार काबार जाता? आतां एक आनी 10 दिसान जातलें आमगे, 10-15 दिसान. आतां 150 मुर्ती तुमची तयार आसा? तयार जाता. ना आमगे आई घरा बी हे करताले आमी करता. सदांच आमी थंय करता, मागीर हांगा येवन हे चालू केला आसता. तुमी कितें कितें करता हितून? हेतून हारतालिका करता, नागोबा करता, गोकुळ करता, अशे मातीचे सगळे करता. तूं मातयेची मुर्ती बी करता हय. काय फक्त पेंट करता? ना हांव मातीची मुर्ती बी करता, हे बी करता, हारतालिका करता, गोकुळ, नागोबा हे करता. तुमकां हें करपाक आवडटा? हय, आवडटा. आतां हे सगळे पेंट हे तुमी करता? हय, आमीच करता, स्वताच करता आमी. तुमी हातीन करतात? हय, हातीनूच करता. आमचे आमीच करता स्वता. स्वता.